नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. ज्या नागरिकांक अनेबलिंग हाऊस नंबर म्हळ्यार EHN घर नंबर दिल्यात तांणी आपली घरां नियमीत करपा खातीर अर्ज करचो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. राज्यांतल्या खेळामळाक उर्बा दिवपाक सरकारान जायतीं पावलां उबारल्यात अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. जुयेच्या पुलाच्या दुरुस्तीचें काम बेगोबेग सुरू करता तशेंच फेब्रुवारी मेरेन नव्या पुलाच्या कामाक सुरवात करता अशें आश्वासन मुखेलमंत्र्यांनी दिलां. वास्कोच्या श्री दामोदराच्या नामनेच्या भजन सप्ताहाक आयज सावन सुरवात जाल्या. कोंकण रेल्वे पुलिसांनी रेल्वेंतल्यान गोंयांत येवपी स्थलांतरीत कामगारांची चवकशी मोहीम सुरू केल्या. आतां पुराय खबरो. राज्यांत सद्याक अनेबलिंग हाऊस नंबर म्हळ्यारूच EHN घर नंबर आशिल्ली 33,813 घरां नोंद आसात जाल्यार सुमार 8 ते 10 हजार जाणांनी अशे घर नंबर अजूनय घेवंक ना. जांच्या कडेन अशे घर नंबर ना तांकां ह्यान फुडें कसल्याच सरकारी येवजणेचो लाव दिवचो ना अशी माहिती पंचायत मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी दिली. कांय कारणांक लागून घरां कायदेशीर जायनात ताका लागून ह्या घरांक सरकारान 25 ऑक्टोबर 2021 वर्सा परिपत्रक काडून EHN नंबर दिल्यात. मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी अशा घरांत रावपी नागरिकांक उदक, लायट तशें सरकारी येवजणेचो लाव घेवंक मेळटा काय कितें असो प्रस्न केल्लो. ह्या घरांनी रावपी 90% लोक हे गोंयकार आसात अशी माहिती सभाघराक पंचायत मंत्र्यांनी दिली. ह्या वेळार फातोड्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी अशा घरांक वेंचणुके पुरती कायदेशीर घरां करतात अशें सांगून मतांचें राजकारण करचें न्ही अशें म्हणलां. मजगतीं मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार ज्या नागरिकांनी स्वताची जमीन घेवन घर बांदलां तांची घरां रोका कायद्या वरवीं कायदेशीर करपाक मेळटा. हो कायदो सरकार आतां परत एकदा अशा घरांत रावपी मनशां खातीर चालीक लायतले अशी माहिती दिल्या. गोंयच्या वेगवेगळ्या खेळा संघटनांक सरकारान वेळात अर्थीक मजत दिवंक नाशिल्ल्यान ह्या संघटनां मदीं निरशेवणी आयिल्ल्याचो परिणाम गोंयच्या खेळगड्यांचेर जावपाक लागला. मागीर अशा खेळगड्यांक उर्बा दिवची सरकारची जापसालदारकी न्हय काय असो प्रस्न आमदार विजय सरदेसाय हांणी सरकाराक केलो. इतले मजगतीं मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सरकारान संघटनांक दिल्ल्या पयशांचो कसो उपेग केला ताचें विनियोग प्रमाणपत्र दिल्ल्या उपरांत ह्या संघटनांक निधीचो फुडलो हप्तो दिता अशें म्हणलां. राज्यांतल्या खेळामळाक उर्बा दिवपाक सरकारान जायतीं पावलां उबारल्यात अशें तांणी म्हळां. जुयेचो पूल सामको बाबत स्थितीन आसा. हो पूल जाता तितल्या बेगीन सरकारान बांदून दिवचो अशी मागणी शुन्य वराक आमदार विरेश बोरकार हांणी केल्या. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी पुलाच्या दुरुस्तीचें काम बेगोबेग सुरू करता तशेंच फेब्रुवारी मेरेन नव्या पुलाच्या कामाक सुरवात करता अशें आश्वासन दिलां. मजगतीं विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी गोंयच्या वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनांनी 90% पुलिसांचो उणाव आसा अशें सभाघराच्या नदरेक हाडून दितना सांगलें. Shortage of staff at almost 90% of the police stations in the state. It is observed that the key posts are vacant such as PSI 215, DYSPs 28 for over 2 years. The Honorable High Court has also taken suo motu cognizance of the matter. मजगतीं मुखेलमंत्र्यांनी 15 ऑगस्ट उपरांत पुलीस भरती करता अशें आश्वासन दितना सांगलें. आमी आमचे रिजर्व बटालियन आसले तेंचे काय बी धाडटा. आतां आमचे ट्रेनिंगेक गेल्ले पुलीस जे सगळे आहा पळय न्ही जवळपास म्हाका दिसता 15 ऑगस्टाच्या उपरांत भरता सगळे. सगळे गोंयभर. हय गोंयभर. सरकारी जमनींतली 28 फेब्रुवारी 2014 आदली घरां तशेंच बांदकामां अधिकृत करपाची तरतूद आशिल्लें गोंय भूमहसूल दुरुस्ती विधेयक सभाघरांत सादर जालें. महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी हें विधेयक सभाघरांत सादर केलें. ह्या कायद्यांत नव्या 8A ह्या कलमाचो आस्पाव केला. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं सरकारी जमनींत बांदिल्लीं अनधिकृत घरां तशेंच बांदकामां अधिकृत करपाचे अधिकार उपजिल्लोधिकाऱ्यांक दिल्यात. चडांत चड 400 चौखण मीटर मेरेनची घरां अधिकृत करतले. उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत जिल्लो पंचायत वांगड्यां खातीर जिल्लो पंचायत भवन सरकारान बांदून दिवचें अशी मागणी नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेकार हांणी केला. तशेंच दक्षिण गोंयच्या जिल्लो पंचायत कार्यालयांत कर्मचाऱ्यांचो उणाव आसा अशें तांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. ह्या प्रस्नाक जाप दितना पंचायत मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी जिल्लो पंचायत वांगड्यां खातीर भवन बांदपाच्या नदरेंतल्यान जमीन सोदप सध्या सुरू आसा अशी माहिती दिली. कार्यालयांत आशिल्लो कर्मचाऱ्यांच्या उणावाचो प्रस्न सुटावो करपा वांगडाच ह्या भवनाचें काम जाता तितल्या बेगीन करपा खातीर सरकार काम सुरू करतले अशें आश्वासन तांणी ह्या वेळार दिलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा
7:20 कोकणी प्रादेशिक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्स चेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आता मुखावेल्यो खबरो. वास्कोच्या श्री दामोदराच्या नामनेच्या भजन सप्ताहाक आयज दनपारा सावन सुरवात जाल्या. ह्या सप्तहा निमतान आयज रातभर भजनाच्यो मैफिली वास्कोच्या दामोदर सालात जावपाच्यो आसून ह्या भजनाच्या मैफिलीत आरती अंकलीकर टिकेकर आनी राजयोग धुरी हांचे सयत गोंया भायले आनी गोंयांतले नामनेचे भजनी कलाकार वांटेकार जावपाचे आसात. ह्या सप्तहा निमतान मोठ्या प्रमाणार भावीक वास्कोत जमिल्ले आसून जोशी हांच्या घराच्या सालात आशिल्ल्या श्री दामोदराचें दर्शन घेवपा खातीर भाविकांनी गर्दी केल्ली आसा. आयज दनपारा 12 वरांचेर सप्तहाच्या केंद्रीय समितीचे अध्यक्ष प्रशांत जोशी हांणी देव दामोदराक श्रीफळ अर्पण केल्या उपरांत ह्या 24 वरांच्या अखंड भजनी सप्तहाची सुरवात जाली. वास्को आनी मुरगांव तालुक्यांतली एकूण 24 भजनी पथकां हातूंत वांटेकार जावपाची आसात. ह्या उत्सवा निमतान आयज रातभर वास्कोत भाविकांची येववत चालू उरतली. त्या खातीर ह्या वाठारांत येरादारीची खास वेवस्था केल्ली आसा. मान्य जाल्लो गोंयचो राजभास कायदो बदलून त्या धोरणाक नखलामी करपी मराठी आनी रोमी लिपीची मागणी विधानसभेत आयली. ह्या दोनूय मागण्या आड गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी खंबीर भुमिका घेवन राजभास कायद्याचो मान राखलो. ते खातीर माननीय मुखेलमंत्र्याक आमी मनाकाळजा सावन परबी भेटयतात अशें गोंय कोंकणी अकादमीन म्हळां. तशेंच गोंयचो अस्मिताय दीस राज्य पांवड्यार मनोवपाचो सरकारान निर्णय घेतल्या खातीर माननीय मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांकां परबी भेटयतात. त्याच बरोबर ह्या विचारा फाटल्यान रावपी विधानसभा लोकप्रतिनिधींकूय आमी दिनवासता अशें गोंय कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष डॉ. पूर्णानंद च्यारी हांणी उजवाडिल्ल्या पत्रकांत म्हणलां. भारतीय रेल्वे कॅटरिंग आणि टुरिझम कॉर्पोरेशन लिमिटेड ह्या भारत सरकारच्या रेल्वे मंत्रालया खाला नवरत्न म्हणून नोंद जाल्ल्या कंपनीन 5 ऑगस्ट 2025 सावन भारत गौरव पर्यटन रेल्वेंतल्यान मडगांव रेल्वे स्टेशनावेल्यान अष्टज्योतिर्लिंग श्रावण खाशेली यात्रा सुरू करपाची घोशणा केल्या. मडगांव सावन सुरू जावपी ह्या टूर पॅकेजीक गोंयांतल्यान बरो प्रतिसाद मेळपाक लागला अशी माहिती ह्या कंपनीच्या सुत्रांनी दिल्या. ह्या श्रावण स्पेशल ज्योतिर्लिंग यात्रेच्या पॅकेजीचें मोल दर मनशाक सुमार 23,880 रुपया सावन सुरू जाता. ऑनलायन बुकींग खातीर www.irctctourism.com ह्या संकेतथळाक भेट दिवपाची अशें आवाहन कंपनीन केलां. कोंकण रेल्वे पुलिसांनी रेल्वेंतल्यान गोंयांत येवपी स्थलांतरीत कामगारांची चवकशी मोहीम सुरू केल्या. काल सावन सुरू जाल्ल्या हे मोहिमेंत आतां मेरेन 160 जाणांची चवकशी केल्या. ही मोहीम फुडले 15 दीस चालू उरतली. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी ऑनलायन मालमत्ता फटवणुकी संदर्भात मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी पत्रव्यवहाराच्या माध्यमांतल्यान बरयिल्ल्या निवेदनाचेर बेगोबेग कारवाय करून मुंबईतल्या EBO वरवीं गुन्यांव दाखल केल्ल्या बद्दल मुखेलमंत्र्यांनी अमित शाह हांचे उपकार मानल्यात. तशेंच आपण बरयिल्ल्या पत्राची जाप कोंकणी भाशेत दिल्या बद्दल मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी खोस उक्तायल्या. सरकार देशांतल्या प्रत्येक प्रादेशीक भाशेचें म्हत्व लक्षात घेवन तिका उर्बा दिता ही म्हत्वाची बाब अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हणलां. आमच्या मोगाळ राजभाशेचो अधिकृत संवादात बऱ्या अर्थान उपेग जाता आनी कोंकणीची व्याप्ती वाडटा ही अभिमानाची गजाल अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हणलां. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 5 दिसांत मध्य महाराष्ट्र, कोंकण आनी गोंयांत हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय उक्तायला. तशेंच वारे वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान व्हांवतले. देखून नुस्तेमारांनी खोल दर्यांत वचचें न्ही अशें खात्यान कळीत केलां. गोंय बास्केटबॉल संघटनेन आयोजीत केल्ल्या राज्य पांवड्यावेल्या कनिश्ट बास्केटबॉल सर्तीत DBO फातोर्डा, पणजी सोनिक्स आनी NCS वास्को पंगडांनी उपांत्य फेरयेत पावल घाला. आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. ज्या नागरिकांनी इनेबलिंग हाऊस नंबर म्हळ्यार EHN घर क्रमांक दिल्यात ताणें आपली घरां नियमीत करपा खातीर अर्ज करचो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. राज्यांतल्या खेळां मळाक उर्बा दिवपाक सरकारान जायतीं पावलां उबारल्यात अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हणलां. जुयेच्या पुलाच्या दुरुस्तीचें काम बेगोबेग सुरू करता तशेंच फेब्रुवारी मेरेन नव्या पुलाच्या कामाक सुरवात करता अशें आश्वासन मुखेलमंत्र्यांनी दिलां. वास्कोच्या श्री दामोदराच्या नामनेच्या भजन सप्ताहाक आयज सावन सुरवात जाल्या. कोंकण रेल्वे पुलिसांनी रेल्वेंतल्यान गोंयांत येवपी स्थलांतरीत कामगारांची चवकशी मोहीम सुरू केल्या. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.